हॅलो गायस, आयज हांवें हॉलिडे गेल्ल्या दोतालाक लागून. एक्चुली आमकां क्रिसमसाक हॉलिडे दिनाली, पूण हांवें मुद्दम गेल्ल्या ट्राय केलेली हांवें. आनी आयज हांवें दोताला म्हण ट्राय करुया फर्स्ट टायम म्हाज्या लायफान. हांवें 2 कोकोनट टीन हाडली, 2 आनी हाफ कप रायस पावडर घेयला आनी 2च 3 आमची हेजी गोडाची कापां तीन घेयले 3 आनी सगळें एक डायरेक्ट केला हांवें चड टायम वेस्ट करून मुगेला. सो मातशें बिजी आसता न्हू क्रिसमसाक, तेका लागून हांवें सगळें पयलीं मिल्क ओपन केलें टीन आनी मागीर हांवें तितून घाल्लें हांडीन आनी मुगे गोड घाल्लें आनी पावडर घाल्लो. पूण हांवें पावडर रेडीमेड हाडून ना, हांवें म्हाज्या हातीन केला. तांदूळ पयलें धुले आनी मागीर हांवें पावडर केलो आनी हांवें आतां स्टार्ट केलें. ऑलरेडी मुगेलें जावपा येयलां, पूण हांवें ट्राय फर्स्ट टायम मुगेली जायत येयलां. हांव नोको कशें पळय तें. सो गोडे मागीर फ्युचराक गोडे हांव हेज्या बरें करूंक शकता, म्हाका विश आहा. हांव जायते फावट ट्राय कोत्तालें, पूण फर्स्ट टायम हें ट्राय केलां दाखोवंक पळय म्हणलें क्रिसमसाक. जायत येयलां, टेस्टा ओके हा. आनी हांवें लास्ट मागीर हेची पावडर घालना. आतां चोयता कितें जाता पळय तें. ओके गायस, थँक्यू सो मच. हॅलो गायस, हांव मातशें भायर सरलेलें, लेट जालां म्हाका. क्रिसमसाक मातशें थोडेशें उरलेलें शॉपिंग करपाक. आतां बेगीन येयलां आनी घाललां कंटेनरान, रेडी केलां. आनी आतां मातशें कोल्ड जालें तें. आतां हांवें म्हणलें हांवें चलया बरें म्हणलें आनी आतां हांव ट्राय करता टेस्टी. सारकें आमची गोंयचे भाशेन म्हाका लागलां गोंयचे भाशेन. तेका लागल्यार मातसो दुसरो टेस्ट आसता, ताका लागून म्हाका टेस्ट ओके सारकें गोंयचे भाशेन. पूण हांवें केलां फर्स्ट टायम. आतां तुमगे मातसो एकल्याक डिफरंट आसतलो, पूण हांवें म्हज्या फ्रेंडाक टेस्टा दिलें कंटेनर. तेणी सांगलां म्हाका हा सीता वेरी गूड म्हणला. फर्स्ट टायम न्हू, सारकें वेरी गूड म्हूण सांगलां फ्रेंडांनी. पण म्हाकाय सारकें टेस्टी आनी फर्स्ट टायम न्हू. हांव सो हॅपी, टू मच हॅपी. आनी हिंगे मातसो कावूक जाला आमकां भायल्यान UK न्हू, लांबू हाती घालून भोंवों पडटा आनी भितर उरताय. मातशें बेगीन शॉपिंगाक गेलां आनी येयलां, तेका लागून मातसो लेट जालो. सो सॉरी गायस, एंड थँक्यू सो मच एंड मेरी क्रिसमस.